दीस आयतार सप्टेंबराची 29 तारीख 2026. पयलें वाचप गणना पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 11 25 तावन 29. सर्वेस्पोर एका कुपान सकला देवलो. तो मैजे कडेन उलयलो. ताणें मैजेचेर आसलो इल्लो अत्मो घेवन तो 70 मलगड्यांचेर घालो. अत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. 2 मनीस शिबिरांत रावल्ले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. अत्मो तांचेरय देवलो. ते शिबिरांतले भायर वचूंक नातले तरी तांचीं नांवां हेरांचीं नांवां सांगाता दाखल जाल्लीं. तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें. एक तरणाटो मैजेक ही खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हळें, एल्दाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात. आपले तरणाटे प्रायतावन मैजेची सेवा करून आशिल्ल्या नूनाच्या पुतान जोशवान ताका सांगलें, मैजे म्हजे धन्या, तांकां आडाय. मैजेन तांकां जाप दिली, म्हजे पासत तूं मुसरे जालाय. सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सगळ्यांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 19 8 10 12 तावन 13 आनी 14 9a. श्लोक सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिविताची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मतीक उजवाड, नेणट्यांची ती जाणवाय. श्लोक सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचें भेंबिरांत भोव पवित्र, सदांच सांबाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र, ते सगळे नितीचे. श्लोक सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. तांतू मेळटा तुज्या सेवकाक खरी जाणवाय. तांकां पाळो दिवन व्हड इनाम तो जोडटा. आपल्या सगळ्या सुखींचें कोणाक वळख आसा? देखून नारपणी केल्ल्यो सुखी म्हाका भोगोस. श्लोक सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. गर्वान पातकाक पडोवंक तुज्या सेवकाक तूं दिनाका. तसल्या पातकांनी म्हजेर अधिकार चलोवंक सोडिनाका. तेदवां हांव निर्दोशी जातलों आनी महापातकांतलो मेकलो जातलों. श्लोक सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. दुसरें वाचप जाकोबाच्या पत्रांतले अध्याय 5 वस्वर 1 तावन 6 पर्यंत. आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता. तुमचे वयर येवचीं आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडा जाय आनी विलाप करीत जाय. तुमचो दुडू कुसोन गेला. तुमची नाजूक मुस्तायकी साणसीन कांतयल्या. तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक माती केल्या. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली आनी उज्या बरी तुमचे मांस ग्रास दितली. अंत लागीं पावल्या ह्या काळार तुमी दिरवीं पुंजयल्यांत. पळया, तुमची शेतां लुवल्ल्या वावराड्याची मजुरी दिनासतना अन्यायान तुमी दवरल्यांत. ती तुमचे विरोध बोब घालता आनी तांच्या हाल हवालाची शब्द घोंजीच्या धन्याच्या कानान पडल्यात. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशलायेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासाक कातरच्या कुस्टी पाड्या परी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयतीं केल्यांत. निरापराध्यांक गुन्यांवकार करून तुमी तांकां जिवेशी मारल्यांत. तीं तुमकां आड रावोंक नात.
देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. शुभ वार्ता. मार्का प्रमाणे शुभ वार्ता अध्याय 9 38 43 45 47 आनी 48. जुवान तांचे लागीं म्हळें, मेस्त्री, तुजें आमी देवसां सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें. जेजून ताका जाप दिली, ताका आडवर नाका. म्हज्या नांवार असर्यां करन दुसरे सगळीं म्हजे विशयांत अपप्रचार करीत तसलो कोणूच ना. कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो. तुमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणले खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पिवंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता, ताचें इनाम ताका केदींच चुकचें ना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पदकाक कारण जाता, ताच्या गोमट्याक एक दांतें फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पदकाक कारण जाता जाल्यार तो कातर उडय. 2 हात आसून एमकोंडाच्या पालवनांत आसल्या उज्यांत ताका उडोवचें प्रास 1 हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजो पांय तुका पदकाक कारण जाता जाल्यार तो कातर उडय. 2 पांय आसून हेमकोंडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास थोंटो जावन तुवें जिविता भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. आनी तुजो दोळो तुका पदकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. 2 दोळे आसून एमकोंडाच्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास 1 दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें. थीं खावपी किडो केदींच मरना आनी जळतो उजो केदींच पालवना. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जो कोण आमचे विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो म्हणटा सोमी जेजू. जेजू असर्यां करतलो, लोकाची पिडाशिडा गूण करून देवसारांक धांवडयतलो. हाचे निमतीं ताचें नांव शारांनी गाजतलें. एक दीस ताचे शिस जेजूच्या नांवान असर्यां करच्या मनशाक देखतात. तो तांच्या पंगडाचो न्ही जाल्ल्यान ते ताचेर मोसोर पावतात. ताका आनी तशें करूंक नजो म्हणून आडवरतात. उपरांत जेजू कडेन सांगून ताचे कडेन शाबासकी आपणावंक आशेतात. जेजू तांकां तशें करी नजो म्हूण ताकीद दिता आनी सांगता, जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमचे पक्षेचो. आयच्या पयल्या वचपांत आमकां असलेंच घडीत आयकोंक मेळटा. मोयजेचेर आसलेलो आत्मो 70 मलगाड्यांचेर सर्वेस्पर धाडटा आनी तांचे मदगात आसलेल्या हेर दोगांचेरय तो आत्मो देंवता आनी ते प्रवाद करूंक सुरू करतात. एक तरणाटो हें पळोवन मोसोर पावता आनी मोयजेक तांकां आडोवंक सांगता. मोयजे सकडांकी आपलो आत्मो देवान दिल्लो तर बरें जातें म्हणटा. आमी आमकां आशिल्ल्या तालंता वरवीं गर्व भोगतना हेरांनी आमच्याकी चड बरें करतना मोसरी जाता. देवान दिल्लें हर एक पेल्याचे उदरगतेक वापरूंक देवाची काणीक ताका परतून अर्पूंची म्हळ्यार ताणें आमचेर वतली सबार देणी हेरांक समर्पून दिवची. हें देवाक मेसवाता. आमची ग्रेस्तकाय दुबळ्यांक कुमत करूंक शिवाय पुंजावन दवरूंक न्ही. जाकोबाचें पत्र आमकां तीच ताकीद दिता. जर आमची तालंतां देवाचे परजे पासत वापरिना वा आमच्याकी चड उंच हेर जातींची म्हणल्यार मोसरान जियेल्यार आमचे दीस संहाराच्या दिसाक आयती जाल्यार बरी जातात. देवान दिल्लें देवाक समर्पून दिवया.